वेळपांच्या वाड्यार भितर सरल्या नंतर आमी ढोल ताशे घेवन घराघरांनी आरती करपाक वता आनी तशे तोणयांनी खेळपाचे गडे आसा ते मांडार तोणयांनी खेळपाक वता। पुराय वाड्यार आरती केल्या नंतर आमी सगळे आरती करपाक गेले गडे मांडाच्या सकयले वाटेर एकठांय जातात आनी थंय साकून सुरवात जाता आमची ग्रँड सवारी। इगम्यांची उमेद आमचे जाणटे तरणाटे आनी भुरगे तेंचे नाचता ते एनर्जीक पळोवन दिसून येता। सुवारी सोंपल्यानंतर आमचो उरिल्लो तोणयांचो खेळ परत सुरवात जाता। तोणयांनी खेळून जाल्यानंतर आमी सगळे गडे मांडार येवन रेस्ट करता। थोडो वेळ रेस्ट केल्यानंतर आमी देवाक नमन करपाक सुरवात करता। देवाक नमन घातल्यानंतर गांवचो वेळीप सगळ्याक आकेस लायता आनी सगळे गडे आसा ते न्हावपाक वता आनी आमचो शिगमो सोंपयता। तर तुमी सगळ्यांनी म्हाजो हो व्हिडिओ पुराय पळयल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक मनाक आजातलो देव बरें करूं म्हणटा।